भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तन 128 128 Psalm 128 verse 1 and 2 उतार म्हणटा की आज आमकां प्रत्येक तरान आयची बासुणी जावं सगळे वर्ती बासुणी ही बासुणी दुसऱ्या वळीन म्हणटा की आमकां तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. परतून आमकां उतार म्हणटा की सूख संतोष तूं भोगूंक पावतालय. सूख आनी संतोष तूं भोगूंक पावतालय. आज Psalm 128 आमकां किर्तनान म्हणटा की आपुरबायन तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले आनी सूख संतोष तुका भोगूंक फावो जातलो या भोगतलोय. वळी एक म्हणटा जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी तो भागी. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमच्या वावराचे फळ आमकां खावंक आज आमच्या वावराच्या फळांतच आज संतोष भोगूंक देव आमकां आदार दिता. जावफ्रो जायते फुडें आमच्या वावराचे फळ आमकां खावंक मेळोंक ना. जावफ्रो जायते काम केलां पयशे कांयच उरोंक ना. जायते वावर केला जावफ्रो ताचो प्रतिफळ आमी जण घेवंक ना. आज देव परतून आमकां सकाळीच्या वेळार म्हणटा की तुज्या वावराचो फळ तुका ह्या दिसांनी खावंक मेळटलो. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांव तुजो देव तुका चलोवन व्हरता. हांव तुजो देव तुका राखोवन व्हरता. ताच्या हर एक बासुणेक ताका आमी अर्घ दिवया. ताका आमी दिनवास या. ताका आमी वाकणया आनी ताका फोगोसया. बापा आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता. कित्याक तुजो विस्वासी मोग सदांच तूं आमचे दाखोवन आसाय. तुजी अगणीत काकूत सदांच आमचे तूं दाखोवन आसाय. बापा त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू 128 वर्स साम्स वळी 2 म्हणटा वर्स 2 म्हणटा की तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. सूख संतोष
तूं भोगोवंक पावतले आमच्या हाताचे वावराचे फळ आमकां हर एक खावंक मेळोंक जाय जायते फुडें आमच्या वावराचे फळ आनी कोणी लुटून घेवन वता आनी सुख संतोष आमच्या जिवितान ना जेन्ना वावर आमी जायतो करतात ताचो प्रतिफळ आमच्या जिवितान मेळनातल्या वेळार आमचे भितरले सुख आनी समाधान सगळें आमी होगडोवन घेता आज म्हणटा की तुज्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले कित्याक आज तूं म्हज्या भिरांतीन तुवें रावंक जाय वळी एक म्हणटा की जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी पळय पयली वळी म्हणटा जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी जेजू सत वाट जिवीत ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस भागी वळी दोन म्हणटा की आता तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुज्या हाताच्या वावराचे फळ दुसऱ्या हाताच्या वावराचे फळ नाही तुज्याच हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक ते फावो जातले कोणी लुटून व्हरची ना सुमार 15 वर्सां काम करूंक आनी कंपनी बंद जावन तूं कांयच मेळनासतना आज वाट पळोवची परिस्थिती आसची ना तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुज्या जिवितांत तूं खावंक मेळटलें जावं फुरो 10 लाख रुपये खंय इन्वेस्टमेंट केले आज त्या वावराचो फळ तुका खावंक देव प्राप्त करतलो केदळा ताच्या वाटांनी तुवें चल्ल्या वेळा ताची भिरांत तुज्या काळजांत आसल्या वेळा ताचे भिरांतीन तूं जियेल्ल्या वेळार तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुज्या जिवितांत तुका खावंक मेळटलें मोगाचे न्हू आज आमकां देवाचे उतर अनेक उतर म्हणटा लूक चॅप्टर 9 वर्स 1 to 6 आमकां जेजू एक उतर म्हणटा की त्या सुवातेर जेजून 12 जाणांक सांगत आपयले जेजू 12 जाणांक सांगत आपयले आनी तांकां सर देंवचार दवंडोवची आनी पिडा शिडा गुण करची पदवी आनी अधिकार दिलो 12 जाणांक आपयलेशी सांग आनी पिडा शिडा गुण करची आनी देंवचार दवंडोवची हे पदवी ताणें दिली जेजून कित्याक म्हळ्यार वसा प्रजाची शिस्त करा ही पदवी तांकां दिला कित्याक म्हळ्यार सर्गीचे रास परगटणी करूंक देवाचे रास परगटणी करूंक पातकातून पाटी येवन जेजू क्रिस्ताक सोम्यांनी सडवंद मोळकोन घेवच्या खातीर परतून म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकान पळया उत्पत्ती जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 28 to 29 दोन वची वाळी आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 21 वळी 28 आनी 20 आनी 9 दोन वळी वाची आमी देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आदामाक आनी एवेक आनी म्हणलें वाडा आनी सडा पृथ्वी भरा आनी ते तुमच्या अधीन हाडा पृथ्वी तुमच्या अधीन हाडा आज तुमच्या हाता भितर पृथ्वी आसूंक जाय मुखार दर्याच्या मासल्याचेर अंतराळाच्या सुकण्याचेर आणि पृथ्वीचेर जियेतल्या सर्व मनजातीचेर अधिकार चलया देवान सगळ्या पृथ्वीतल्या सगळ्या जानवरां हाडल्या आनी म्हणलें की हाचेर तुमी अधिकार चलया आज पळया म्हणजे कोणें एक म्हणलो एक दिवड आमच्या घरा मुखलान गेल्ले वय जाल्यार आनी कितें म्हण आमी चिंतून आसता आज देवाचे उतर म्हणटा की ह्या सगळ्या वस्तूचे तुम्ही अधिकार चलया आज जानवराचेर मास्त्याचेर आज सगळ्या वस्तूचेर जानवराचेर जे कितें हांवें रचला हे सगळें तुमच्या हातांत हांवें दिला तुवें अधिकार चलोवंक जाय जेजू म्हणटा की हांवें तुमकां पावर आनी अथॉरिटी दिला पिडा गुण करूं देंवचार दवंडोवंक आज बरी खबर परगटणी करूं कोणाच्या फायद्या खातीर न्ही बरी खबर परगटणी जावच्या खातीर हांगा सगळे पृथ्वी मनशाच्या हातान देवान दिली म्हळ्यार मनशाची तितली पातयणी दवरली तुमी अधिकार चलया आज विशय आमच्या जिवितांत अशें जाला की एक ल्हानशी वस्त आमचेर अधिकार चलयते आसा आमी पळया म्हज्या मगचे न्हू एक ल्हानशें दिवडा भियेता हांव ह्या पालीक भियेता हांव ह्या सिंपल वस्तू ह्या संवसाराचे भियेता हांव आज पृथ्वी आमचे विरुद्ध जायते पटी काम करता कित्याक आमचो भावार्थ आज सोम्या लागीं ना त्या खातीर हांगा म्हणटा की साम 128 वर्स 1 and 2 म्हणटा की आज ताच्या वाटांनी तूं चलतय जाल्यार तुवें भागी ताच्या वाटांनी चल्ले वय जाल्यार आज म्हणटा की उतार तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका ते खावंक मेळटा तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुवें खावंक जाय तुज्या हाताच्या वावराचे फळ आज आनी कोणें लुटून व्हरूंक नजो कित्याक
आज आम्ही ताच्या वाटेन सरोंक जाय. परतून म्हणटा देवाचे तर पळय म्हज्या मगचेनू देवाचे तर म्हण लूक चॅप्टर 10 वर्स 19 पळय लूक चॅप्टर 10 वर्स 19 आमकां म्हणटा गे पळया सरप इच्छू आणि दुस्मानाचे सगळे बळस पांयां तळा मस्तूक हांवें तुमकां पदवी दिला आणि कितेंच तुमकां बाधक पळय हांगा म्हणटा गे पळया सतस आज सरप पळया सरप इसू आणि दुस्मानाचे सगळे बळस पांय तळा मस्तूक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आणि कितेंच तुमकां ते बाधा करचे ना. कितेंच बाधा करचे ना. इसू सरप खंयची वस्त तुमकां बाधा करची ना. कित्याक हांवें तुमकां पावर एंड अथॉरिटी दिला. आज म्हज्या मगाच्यान देवान आमकां पदवी दिला. एक सोरो आमच्या जिवितांत आज रास चलोवंक नसो. एक सिंपल सोरो म्हज्या मगाच्यान आमच्या जिवितांत रास चलोवन आमकां गुलामपणान घालन आमचें जिवीतच नाश करता. म्हज्या मगाच्यान कितले पळय जायती वस्तू आसात आज आमी ताच्या गुलामपणान आसात. आज जेजू जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की पुता हांव आयला तुका सोडोवच्या खातीर. जेजू आयला आमकां गुलामपणांत सोडोवच्या खातीर. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मगाच्यान आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा आमी खंयच्याय वस्तूची गुलाम न्हय. आमकां सोडून सुटका जावन दिवच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयलो. गुलामपणांतून आमकां सोडोवच्या खातीर, गुलामपणांतून आमकां बादचे हाडच्या खातीर, गुलामपणांतून आमकां निवारच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो. त्या खातीर आमी गुलाम न्हय. आमी ताची स्वंत भुरगीं देवाची जावन आसात. आज म्हज्या मोगाच्यान देवसराच्या गुलामपणांत आमी सांपडून वचो. देवसराच्या मोसराद्वारे आज आमी जायते पटी आमी ताच्या गुलामपणांत सांपडला. कित्याक तो हर एक दीस मोसरी आनी आमचे जिवीत पाड करूंक तो आशेवन आसा. आज आमी ताची भुरगीं आज खंयच्या गुलामपणांत आमी सांपडलाय पळया. खंयच्या गुलामपणांत आमी सांपडला. त्या गुलामपणांतून भायर येवंक जेजू भायर काडूं जेजू आमच्या मदें आसा. आज माग्या एकडी जेजू गुलामपणाच्या सत्तेतून म्हाका सुटका लाभय. जावं फुरो आमी रागाची गुलाम जावन आसा. जावं फुरो आमी द्वेशाची गुलाम जावन आसा. जावं फुरो खंयच्या खंयच्या संवयेची गुलाम जावन आसात. आज जेजू आयला आमकां सोडूंक. आज ताच्या वाटेन चलया. आमकां देशाचो वारिसदार करून तो आमकां वयर उबारतलो. ताच्या वाटेन चलया. आज तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. ताच्या वाटेन चलया. तो तुका हातागेल्या सर कामाचेर आशिर्वादीत करतलो, बेसवानी भरतलो आनी तुका तो उदरगते पावयतलो. तो आमचो देव जावन आसा. ताच्या सांगात आमी रावया. ताका आमी अर्घ दिवन गायनान ताका आमी स्तुती करया. तुज्या साथान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. तुज्या साथान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अग्न्याचो कुवा सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अग्न्याचो कुवा सोडवणेचो. पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा. जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय. पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा.
परताय दैवीक जिवितान परताय जेजू तू मग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुंवर सडवडेचो जेजू तू मग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुंवर सडवडेचो कुंवर सडवडेचो. हांव लिल्ली दुबयतावन उलयतां. म्हज्या पुताक काम मेळच्या खातीर विजा मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव सदांच तें वर्ड ऑफ गॉड सांगताली. आतां म्हज्या पुताक विजा आनी टिकेट आयल्या. डिवायन मर्सी ग्रुपाक समेस्तांक पाद्रापांक सगळ्यांक देव बरें करूं. म्हज्या पुता खातीर मागल्याक. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव लुइजिना उलयतां. हांव मुगेली साक्स दिवपाक सोदतां. म्हाका पोर फाटल्या दिसांनी म्हजे एक सायड रायट सायड दाताची दातूच उसळटाले आनी मुकोडे काम करूं जायनासलें. रातीची न्हीद पडना आसलोली. म्हाका सावन उसळ मारतालो आनी 2 दीस जाले म्हाका उसळ मारता दाताची. आनी मागीर फाटल्या दिसांनी ब्रदर प्रकाशा गेले. रितीर चलताले 3 दीस. ब्रदर प्रकाशान आराधना टायमार ब्रदर प्रकाशान सांगलें तुमकां खूंय दूख आहा थिंगा हात दवराय म्हूण सांगलें. हांवें म्हज्या बावार्थान म्हज्या पोल्याचेर हात दवरलो आनी मागलें जेजू म्हजी दूख पयस केल्यार हांव डिवायन मर्सी साक्स दितलें म्हणलें. आनी मुगेली दूख जेजून म्हज्या जेजून मुगेली दूख पयस केली आनी ते राती कडेन म्हाका बरी न्हीद पडली आनी म्हजी दूख म्हज्या दोनया जेजून म्हाका मुगेली दूख पयस केली आनी हांव थँक्यू म्हणटा जेजू. हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशा आनी ताच्या टिमाक हांव काळजान सावन देव बरो करूं म्हणटा. थँक्यू जेजस. आय लव यू जेजस. 5 भासून आम्ही जण एकले उसारया आणि परत 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस परस सांडून घालिलें. जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. हांव बेनिता. हांव वसयतान उलयतां. म्हजी पयली साक जावन आसा. हांवें म्हजी आनी म्हज्या घरकारासाठी सॅलरी इन्क्रिमेंट जावन दी म्हूण वर्ड ऑफ गॉड मागलें आनी म्हाका मेळ्ळें आनी त्या वर्ड ऑफ गॉड द्वारा म्हज्या घरकाराची सॅलरी इन्क्रिमेंट बरी जाली. देखून हांव देवाक वाखाणता दिन वाचता. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हजी ऑफिसान म्हाका बसोवच्या जागेसाठी जायतो प्रॉब्लेम जालेलो आनी म्हाका दुसऱ्या ठिकाणी बसयले थंय जायते प्रॉब्लेम आसले. हांवें देवाचे वर्ड ऑफ गॉड म्हणत आसली. हांवें म्हटलेलें आनी म्हजो प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यार हांव टेस्टमनी दितली आनी 2 दिसांनी म्हजो प्रॉब्लेम सॉल्व जालो आनी म्हाका जायत्या स्वातेर बसोंक मेळ्ळें. देखून देवाक वाखाणता दिन वाचता. ह्या प्रेयराद्वारे म्हज्या घरान म्हज्या जिवितान म्हज्या घरकारान आनी म्हज्या फॅमिलीन जायती खुशया सूख शांती मेळ्ळ्या आनी म्हज्या काजारी जिवितान म्हाका म्हज्या घरकाराचें सूख मेळ्ळां. देखून खरेंच देवाचे उतर आनी जिवे आनी क्रियात्मक आसा ह्या मागण्याद्वारे आमकां कळ्ळां. ही टेस्ट मनी लेट झाल्या पासत देवा लागीं हांव भोगसानी मागतां. प्रकाश ब्रदर फादर आनी थंय वावरताल्या सगळ्यां पासत हांव देवाचे बेसांव मागतां आनी ही लिंक पुऱ्या संवसारान पावनी म्हूण हांव जेजू लागीं मागतां.
थँक्यू जिजस, थँक्यू मम्मा मेरी. हांव उडपी जावन उलयतां. हांवें ब्रदराक म्हज्या खातीर मागूंक सांगिल्लें आनी तांचे कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारिल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आनी म्हजे 3 टेस्टिमनी जावन आसात. म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा म्हजे दुयेक लायसन्स मेळोंक हांवें मागोवंक सांगिल्लें आनी तांणी म्हज्या खातीर मागता म्हण बसयल्लें आनी आतां म्हज्या दुयेक दुबयचें लायसन्स मेळ्ळें. दुसरें टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या नातवाच्या बोटांत किडे आशिल्ले, दोनूय सायडीर आशिल्ले, तेय आतां गूण जाल्यात. आनी म्हजी तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या जावयाक केदाळे शिळानी जाताली आनी ताचेर थ्रॉट इन्स्पेक्शन जाल्लें आनी स्कॅनिंग करूंक सांगिल्लें आनी ताचो स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर हांव मागून आशिल्ली आनी ताचो आतां रिपोर्ट नॉर्मल आयला. तशें देवान केल्या सर उपकारा खातीर हांव काळजांत हांव आर्गां दितां. आनी तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदरांनी ताच्या टिमा खातीर देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांचेर देवाची आशिर्वादा मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एकडे आमचो हात आमचो उक्तो दवरया. आमच्या हाताचो वावराचो फळ जायते फुडें आमकां खावंक मेळोंक ना. आमकां कोणें फसयला, लुटला, अन्याय केला, जावं फुरो आज मागया बापा. आमच्या हाताचो वावराचो फळ आमकां खावंक तूं फावो कर बापा. बापा आज आमी कितें लॉनार आसा, रिणार आसा, आज कश्टान आसा, लाखांनी करोडांनी बुडल्या, आमचो बिजनेस लॉस जाला, आमकां मुखार असो वाट मेळना, कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितांत आयला, हिरारे बेजार आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा बापा. आज सुख संतोष तुवें मात्र दिवंक शकता बापा. आज आमचो सुख संतोष देवसरान सरून व्हेला जावं फुरो बापा, परतून तो सुख संतोष आमच्या जिवितांत तुज्यान दिवंक जाता बापा. बापा तुका आमी अर्घ दिता आयच्या दिसा, तूच आमच्या मागणी आयकताय बापा. आज मागता आयसीयूंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाचे तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, आज कर्क घातल्या, टेन्शनां इराऱ्यान बसून असल्या, मोतीचे समाधान आज होगडोन घेतल्या, ह्या तुज्या जणकल्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. सम्या तुवें म्हणलें हांव म्हजें समाधान तुका दिता म्हणलें, तें समाधान आज ह्या लायनीर असल्या जणकल्या भावण्या प्राप्त कर. तुजी दैवीक सगत जणकल्याचे देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट ह्या परी आसतली. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आमचे 7 सॅटर्डे स्पेशल नायट विजील आमी मांडून हाडला. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट. आज सोनवारा 10 फेब्रुवारी दुसऱ्या दिसाचे नायट विजील आसा. राती 11 वरांतावन सकाळी 6 वरां पर्यंत, तशेंच 5 तावन 6 वरां पवित्र मिसाचे बलिदान आसतलें. तुमकां जण एकल्यांक वत्तायचे आपणे जावन आसा. तशेंच फाल्यां 11 फेब्रुवारी आयताराचो दीस स्पेशल सर्वीस सगळ्या कुटुंबा खातीर ह्या यूट्यूब चॅनलार दनपरां 3 वरांतावन 4 वरां पर्यंत आसतलें. कुटुंबा खातीर विशेष मागणें आसतलें. तशेंच 14, 15, 16, 17 फेब्रुवारी ह्या करेजमाची पयली रितीर जावन आसा. जेजूच्या पवित्र काळजाची फिरगज वारकाडी ह्या सुवातेर संजेर 4 वरांतावन 8 वरां पर्यंत अर्गवाखाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी आराधन आसतलें. फादर जोसेफ डिसोजा ओसीडी, फादर बाजिल वास, ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मसी टीम हजर आसतले. जण एकली येया आनी तीच सोम्याची सकत अनुभव करया. तशेंच त्या सुवातेर 17 फेब्रुवारी वरकाडी जेजूच्या पवित्र काळजाची फिरगज ह्याच सुवातेर स्पेशल यूथ सर्वीस आसा. तुमकां जण एकल्यांक युवा जाणांक आनी भुरग्यांक ह्या दिसा तुमकां विशेष आपणे जावन आसा. तशेंच बारेन 18 तावन 22 फेब्रुवारी रितीर आसतली. तशेंच आमी अनाउन्स केला प्रमाणे विनालया आमचे स्पेशल इनर हिलिंग रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतलें. 23rd, 24th, 25th फेब्रुवारी, 23, 26 आनी 25 फेब्रुवारी वेगीच्या वेगी तुमचे नांवां ह्या नंबराचेर दाखल करा आनी तीच सोम्याची सकत, तीच सोम्याची कृपा आमी अनुभव करया. आमेन. ह्या सर मांडवळे खातीर आमी मागया आनी सो टेस्टमनी आमी आयकोवया. आमेन.
प्रेज द लॉर्ड. हांव नीट दोडितावन हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या मम्मीक आस्थमा आसल्यान डॉक्टरान लंग्साचें चॅक करून सांगिल्लें आनी रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार आमी टेस्ट मनी दिता म्हूण बसयलें. म्हज्या मम्मीचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी डॉक्टरान परत्यान 3 म्हयन्या उपरांत टेस्टाक आपयलां. तशें आनीकय गूण जावंक मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हाका मस्त 2 दिसांतल्यान हांव मस्त बरी नासली. बरें जाल्यार हांव म्हजी टेस्टिमनी साक्ष दिता म्हूण सांगिल्लें हांवें. आतां बरें जालां. देवा करगा, सायबीणी करगा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कांकनाडीतावन जॉन फर्नांडीस उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशा करतां. हांवें ड्रायव्हिंग शिकोवंक अपेक्षिसलें आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हें हांव रिपीट करनासले वरवीं म्हाका ड्रायव्हिंग शिकोवंक मस्त सुलभ जालें आनी हांव आतां गाडी व्हरनासता. तशेंच हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ताका एंट्रन्स एग्जाम आसली आनी हाकाय हांवें पिटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हें हांव रिपीट केल्ले वरवीं ताका बरे मार्क्स मेळून तो पास जाला. अशें धाकटे व्हड मस्त उपकार म्हाका जेजूतान मेळ्ळ्यात. देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं महिमा, देवाक जावं स्तुती. तशेंच डिवायन मर्सीच्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसाव कामान तांकां यशस्वी लाभून दी आनी बरी भलायकी तांकां मेळून दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस. द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकाराक ताका हांव अर्घ दितां, हर्शितां, वंदितां, स्तुती करतां. म्हज्या पुताचें काजार आसलें आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें काजार बऱ्या तरेन जावंक हांवें रिपीट करनासली आनी हाचे वरवीं काजार आनी रोस बऱ्या तरेन जाला म्हूण सगळ्यांनी आमकां प्रशंसा दिल्या. हें सर बरें जावंक डिवायन मर्सी ग्रुपांनी मागिल्ले वरवीं हें सादी जालें. देखून हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक काल जाता अर्घ दितां. तांकां देव बरी भलायकी दिवं दी आनी तांच्या मिसाव गांवांत तांकां जैत मेळूं दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. थँक्यू जिजस.